म्हजी घर योजना ह्या उक्तावणाच्या सोहळ्याक आमच्या मदीं आसात आमचे कलेक्टर नॉर्थ बाबांकीत यादव, डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सरपंच आनी व्यासपीठाचेर आशिल्ले मानेस्त म्हजे समोर आशिल्ले म्हजे मोगाळ भाव आनी भयणानो. सगळ्यांत पयली म्हजी घर योजना ह्या योजनेचो शुभारंभ करपा खातीर आज आमी सांखळी मतदारसंघांतल्या सगळ्या भाव आनी भयणींक फॉर्माच्या डिस्ट्रिब्युशनच्या कार्यक्रमांक हांव परत एकदां तुमच्या नेटान सगळ्यांचें स्वागत करता. म्हजे घर योजनेचो फायदो कोणाक जातलो आनी आपलें घर कायदेशीर आसा काय ना हाची म्हायती पयलीं सगळ्या जाणांनी समजून घेवची पडटली. हांव एकूच सांगता की 1961 गोंय मुक्त जालें, पण गोंय मुक्त जावन आज 63 वर्सां जालीं. कालांतरान आमी पळयता म्हणजे गोंय मुक्तीच्या पयलीं आसलेलीं घरां आनी ताज्या उपरांत वेगवेगळे फक्त कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आनी ऑक्युपन्सी घेवन जीं घरां बांदलीं तीच घरां तशी पळोवंक वचत जाल्यार एक्चुअली कायदेशीर घरां हें म्हणपाक जाता. बट ताज्या पयलींच्या कायदेशीर घराक कारण हेज्या वेगवेगळे प्रकार सांगता आसतना हांव मुद्दामून म्हणटलों की आपलें जुनें घर आसा तें जुनें घर हाजे कायदेशीर डॉक्युमेंट प्रत्येका कडेन कितें आसत हें जर कोणायकूय विचारत जाल्यार तो 2 डॉक्युमेंटाचें सांगता. एक म्हटल्यार तो पयल्यान पयलीं सांगतलो तो आपल्याक म्हणटलो हावस टॅक्स रिसिप्ट आसा आनी दुसरें सांगतलो तो चडांत चड म्हणजे लायटीचें लायट बील आसा, उदक बील येता आपल्याच नांवार येता मरे म्हणटलो. आनी चडांत चड 114 आपल्या कोणा तरी आज्याचें नाल्यार पणज्याचें नाल्यार आपल्या बापायचें नांव आसतलें. हाज्या पलीकडे जुन्या घराचेर कोणाचो कितें डॉक्युमेंट आसा जाल्यार म्हाका हात वयर करून सांगचो. आपलें घर कायदेशीर आहा म्हणपाक हाज्या पलीकडे कोणाचो कायदेशीर कितें आनीक डॉक्युमेंट आसत म्हाकाय कळपाक बरें आसत जाल्यार कोणी सांगचो. 114 प्लॅनान फक्त प्लॅन आसा, प्लॅनार मार्क केल्लें आहा आनी 114 हावज ओन बाय एकच हें आसा. हावज ओन बाय मिन्स रोहिदास नायक किंवा रोहिदास कांचेकर इतकें आसतलें, 114 आसतलें. हाज्या पलीकडे वेगळो डॉक्युमेंट आपलें घर कायदेशीर आसा हो डॉक्युमेंट आनी कोणा कडेन कांयच ना. म्हणून तेन्नाच्यान बांदलेली ती आतां पर्यंत बांदलेली सगळीं घरां ही कायदेशीर करची म्हणून सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडली. म्हजें घर ह्या योजनेचो फायदो सगळ्या जाणांक जाय काय नाका? जाय काय नाका? जाय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. भायर सगळे कित्याक रावल्ले वांगडाच फॉर्म घेवन घरा वचपा? अरे ते वदळच्यान सांगता तुमकां भितर वचून बसा, भितर वचून बसा, भितर वचून बसात. दोतोर येयल्या शिवाय आमी फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट करचे ना तरी तुमी सगळे भायरूच रावल्ले मरे. हां, जो पर्यंत तुमी समजून घेयना तो पर्यंत तो फॉर्म व्हरूनय बी कांयच फायदो जावचो ना. आतां हे कसल्या कसल्या पद्दतीची घरां आसात आनी कसल्या कसल्या लँडान घरां आसात हें पयल्यान पयलीं आमी समजून घेवचें पडटलें आनी ताज्या उपरांतूच तेजो फायदो आमकां कितें मेळूंक शकता तोय बी हांव तुमकां मुद्दामून सांगता. घरां जेचें 1972 पयलींचें जेचें घर आसा म्हणजे जेका आमी जुनें घर म्हणटा किंवा आपल्या आज्या पणज्या पासून चलत आयिल्लें घर हें 1972 पयलींचें घर ताच्या सर्वे नंबराचेर बाब रोहिदास कांचेकरान आत्तां म्हटलें त्या प्रमाणे हावज ओन बाय म्हणजे गोविंद नायक कोणाचें तरी नांव आसतलें त्या 114 आनी प्लॅनाचेर त्या सर्वे प्लॅनाचेर तेज्या घराचो सर्वे प्लॅन दाखयल्लो आसतलो. हे 2 डॉक्युमेंट आसतले आनी तेज्या कडेन हावस टॅक्स रिसिप्ट आसतली. तें घर कायदेशीर करपाक सुद्दां आमच्या सरकारात म्हाजें घर योजनेच्या अंतर्गत पयलो फॉर्म जो डेप्युटी कलेक्टराक सबमीट करपाचो. डेप्युटी कलेक्टराक फॉर्म सबमीट करता आसतना आपूण सगळो फॉर्म फिलअप करपाक जाय. तोय फॉर्म तुमकां आतां भायर मेळटलो. ताजेर कंप्लिटली म्हणजे तुमचें घर आसलेलें हावस टॅक्स रिसिप्ट किंवा इलेक्ट्रिसिटी बील 114 आनी 114 आनी गव्हर्मेंट एप्रूव्ड प्लॅन जो 1/14 उतारो जालो ताज्या भायर जो प्लॅन आसा सर्वे प्लॅन जाचेर तुमचें घर दाखयलां तें लावन तुमी सबमीट करचें पडटलें. हे डेप्युटी कलेक्टरा कडेन सबमीट केल्या उपरांत तो तुमकां सनद सर्टिफिकेट इश्यू करतलो. ज्याच्या नांवान तुमी एप्लाय करता ताच्या नांवान सनद सर्टिफिकेट इश्यू जातली ओन्ली पेईंग ऑफ 1000 रुपीज.
फक्त 1,000 रुपया पे करून ताका डायरेक्टली सनद सर्टिफिकेट मेळटली. तुझे घर हे 114च्या म्हणजे 114च्या उताराच्या प्रमाणे 79/1 ह्या उतारात ह्या सर्वे प्लॅनाचेर हांगा आसा. ही सनद ताका मेळटली फक्त 1,000 रुपया 1,000 रुपया दिल्या उपरांत. फक्त आमच्या गव्हर्मेंट ऑफिसांतल्यान व्हेरीफाय करतले तुझें घर दाखयलां 114च्या उतारान तुजें हावज ओन बाय म्हणून आसा आनी प्लॅनाचेर तुजें घर दिसता, ताका डायरेक्टली तो सनद सर्टिफिकेट इश्यू करतलो 1,000 रुपया पे केल्या उपरांत. हीच सनद सर्टिफिकेट जर तुमी आतां काडूंक वयशात जाल्यार म्हाका दिसता 1 म्हयनोभर तरी लागूं शकता, किंवा ताका सगळे डॉक्युमेंट सबमीट कर आनी कितें कटकटी ह्यो आसतल्यो. ती सर्टिफिकेट जी डेप्युटी कलेक्टर इश्यू करता तीच सर्टिफिकेट जेन्ना आमी फक्त डायरेक्टली व्हरून पंचायतीन दितले, पंचायतीतूय बी फॉर्म एवेलेबल आसतलो, तो तुमी फॉर्म भरचो पडटलो. आपली हावस टॅक्स रिसिप्ट आनी इलेक्ट्रिसिटी बील लावपाचें आनी डेप्युटी कलेक्टरान दिल्ली सर्टिफिकेट लावपाची आनी ते पंचायतीक इश्यू केल्या उपरांत पंचायत विदीन 7 days ताजी सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही ही डायरेक्टली तुमकां तुमचें घर हें कायदेशीर आसा, लिगल घर म्हणजे हावज नंबर 220 कोणाचें गोविंद नायक हाजे ह्या वाड्यार रावपी घर हें कायदेशीर घर म्हणून पंचायत सर्टिफिकेट इश्यू करतली आफ्टर पेईंग 1,000 सर्टिफिकेट 1,000 रुपीज. 1,000 रुपया पे केल्या उपरांत डायरेक्टली ताका घर कायदेशीर आसा हें ताका सर्टिफिकेट इश्यू करतले. आतां ह्यो दोनूय सर्टिफिकेट्स ज्यो आसा इन फ्युचर रस्त्याक तेंकोन जरी घर कोणाचें एक पयलीं बांदलेलें असलें, हांवें त्या खातीर म्हटलां 1972च्या पयलींचें घर घडे रस्त्याक तेंकून आसा आतां, म्हणजे रस्तो पयलीं बारीक आशिल्लो तो आतां व्हडलो जालो म्हणून त्या रस्त्याक तेंकून आयला. आनी चुकून जर तें घर रस्त्या खातीर काडचें पडटा आसत, सहसा काडिना आनी काडचें पडटा आसत जाल्यार ताका कॉम्पेन्सेशन गव्हर्मेंटाक पे करचें पडटलें. म्हणून तें घर हें कायदेशीर म्हणून घेवपा खातीर ह्यो दोनूय सर्टिफिकेटी म्हत्वाच्यो आसा आनी त्यो फक्त 1,000 रुपया म्हणजे 1,000 रुपया डेप्युटी कलेक्टरान 1,000 रुपया पंचायतीन पेड केल्या उपरांत तुमचें घर कायदेशीर आसा ही पयली सर्टिफिकेट जी आसा 1972च्या पयलींच्या घराक इश्यू जातली. आतां हाजो फायदो कितें? ही सर्टिफिकेट इश्यू जाल्या उपरांत फाल्यां सकाळीं जर कोण हावज रिपेर करूंक वयता, नवें घर कन्स्ट्रक्शन जरी करूंक वयता ऑन द सेम प्लिंथ एरिया, जाल्यार सेम सनद सर्टिफिकेट इश्यू करून तुमी कन्स्ट्रक्शन लायसनाकूय घालूं येता. तुमकां त्याच बेसिसाचेर तुमचें घर जें आसा पळय न्हू हें कायदेशीर घर बांदपाची प्रोविजन हें एवेलेबल जाता. तिसरी गजाल सरकारान जे म्हत्वाचे गजाल केल्या हेजेच्यान हावज सेपरेशन सर्टिफिकेट आनी हावज रिपेर सर्टिफिकेट. आमी पळयता की एकाच घरान 2 जाण भाव रावता, बट दोगांय भावांची ना म्हटलें जाल्यार सद्दां झगडी जाता काय जायना? भावांची नाल्यार भावांच्या बायलांची जाता. कित्या खातीर जाता? उदका खातीर जाता, ओके, लायटी खातीर जाता, टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता. ओके, उदकाचें बील तेणी फारीक करूंक ना म्हणून हो तेजे 6 म्हयने बील तेणी फारीक करूंक ना म्हणून परत 6 म्हयने लायट कट करून व्हरता. उदक 6 म्हयने बंद जाता काय जायना? जाता. ताका लागून सरकारान ठरयलां की ह्यान फुडें हावज सेपरेशन सर्टिफिकेट विदीन 7 days दिवपाचें म्हणून. दोनूय भावांनी जर फॉर्म भरून दिलो, सेम फॉर्म इज एवेलेबल पंचायतीनी आसतलो, दोगांय भावांनी जर भरून दिलो फॉर्म आमचें घर आमकां सेपरेशन करून दियात म्हणून, तुमी कितले डिवायड तेच करून दितले. लायट आनी उदक सपोज तेणी एकट्या मनशान घेतलें ए मनशान जाल्यार बी मनशा खातीर सोमत्योच लायटीचे आनी उदकाची NOC घेवपा खातीर पंचायत इश्यू करतले आनी लायट आनी उदक ताका दोनूय वांगडाच वेगळे घेवपाक दितले. म्हणजे कायमची तेजी झगडी जी आसा पळय न्ही ही झगडी मिटतली म्हणून हावज सेपरेशन सर्टिफिकेट. ह्या हावज सेपरेशन सर्टिफिकेटीचो आनिकूय फायदो आसा. फाल्यां सकाळीं जर नवीन टॉयलेट म्हणजे हो टॉयलेट म्हाजो तो तुमी वापरूं नाका म्हणूनय झगडी सुरू आहा, ताका जर नवीन टॉयलेट घेवपाचो जरी जालो आसत जाल्यार पंचायत ताका नवीन टॉयलेटीचो फॉर्म दितले. त्यांनी सेपरेटली टॉयलेटी खातीर फॉर्म भरूं येता. सुलभ शौचालयाच्या अंतर्गत ताका नवीन टॉयलेट दिवपाचें प्रोविजन हें सरकारान केलां. इतकेंच उरूंक ना, आमी पळयता की अटल आश्रा एप्लाय केले काय ना लोक 1.5 लाख रुपया आमी हावज रिपेर करपाक दिता. एका भावान जर फॉर्म भरलो दुसरो भाव ऑब्जेक्शन दिता ताका पयशे दिवं नाका म्हणून, त्या घराचेर म्हाजोय रायट आहा म्हणटा तो. हें केल्या उपरांत दोगांय भावांक सेपरेटली हावज रिपेर जे 1.5 लाख रुपया आमी दिता ताका एप्लाय करपाचो रायट हो दोगांय भावा खातीरूय उरतलो. ह्या खातीर हावज सेपरेशन सर्टिफिकेट जी आसा ही तितकीच म्हत्वाची आसा. ही आमची गव्हर्मेंट जी आसा हें इश्यू करतले. करपाक जाय काय नाका? करूंक जाय काय नाका? करूंक जाय जाल्यार हय म्हणा मराय. भारत माता की. तिसरी गजाल हावज रिपेर सर्टिफिकेट.
हावज रिपेर सर्टिफिकेट आतां पर्यंत जर पंचायतीक तुमी एप्लाय करीत जाल्यार पंचायत सांगतली राव मिटिंगेक घालूंक जाय म्हणून. सोच सांगतात ते, म्हणजे सेक्रेटरीच तांकां सांगता मिटिंगेक घातल्या शिवाय दिवपाची गरज ना म्हणटा तो. आनी म्हणटा तो ही मिटींग केन्ना एका म्हयन्यान आहा म्हणटा तो. ह्यान फुडें खंयच्याच म्हणजे पंच जर आपल्या वांगडा झगडी आसत किंवा कावन्सिलर जर आपल्या वांगडा झगडी आसत दिवं नाका म्हणटा ताका सर्टिफिकेट. ह्यान फुडें खंयच्याच पंचाच्या आनी खंयच्याच कावन्सिलराची हावज रिपेर सर्टिफिकेटी खातीर रावपाची गरज ना. डायरेक्टली सेक्रेटरी ना जाल्यार आमचो CO हो 3 दिसाच्या भितर हावज रिपेर सर्टिफिकेट इश्यू करतलो. म्हणजे पंच आडयता म्हणपाचें आहा. ओके, 3 दिसाच्या भितर ही सर्टिफिकेट जी आहा ती सगळ्या जाणांक इश्यू जातली. खंयच्याच त्यांच्या म्हयन्याच्या मिटिंगेक तांकां रावपाची गरज ना. डायरेक्टली सर्टिफिकेट, कारण ज्या घरात जो रावता घडे त्या घराचेर ताजो हावज टॅक्स फारीक करता 5 वर्सां जाल्यार कंटिन्युअसली, जाल्यार ताका हावज रिपेर सर्टिफिकेट दिवपा खातीर खंयसरूच सरकारनी पंचायत्यो आडोवची ना, जेणे करून ताका हावज रिपेर सर्टिफिकेट मेळपाक जाय. हें डिसिजन हे सरकारान घेतलेलें आसा. तिसरें म्हत्वाचें डिसिजन जें सरकारान घेतलां तें म्हणजे इट इज एन गव्हर्मेंट लँडा वयलीं घरां रेग्युलरायज करपा खातीर. आमच्या सांखळी मतदारसंघात खूब कमी आसात, म्हणजे हार्डली थंयसरी आसतली. बट गव्हर्मेंट लँडाचेर ना अशी ना, गोकुळवाडीत आसलेली गव्हर्मेंट लँडा वयलीं घरां, म्हणजे 1980 पयलीं जेन्ना पूर आयलो तेन्ना थंयसर गव्हर्मेंट लँडाचेर ताका घरां बांद म्हणून सांगली. पण आयज पर्यंत तेंच्या कडेन डॉक्युमेंट कसलोच ना. एक एकदां थोड्या जाणांक आपूण खंयच्या लँडाचेर रावता हेंय खबर ना. आनी जेन्ना ते मोडूंक येता, आतां हें सगळें कित्याक जालां? आजकाल प्रत्येक जाण हायकोर्टांत वता आनी हायकोर्ट जेन्ना ऑर्डर दिता, कोण हायकोर्टांत वयता? एक तर तेजो शेजारीच वयता, ना जाल्यार तेजो घरांतलोच मनीस वयता की त्या घराचेर म्हाजो रायट आसा, ताका घाल हायकोर्टान आनी उडय मोडून म्हणून. सरकार कोर्टान वचना. आनी जेन्ना मोडपाक येता पळय न्ही, तेन्ना आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक थंय वयचो पडटा, पुलीस घेवन वयचो पडटा, आनी गेल्या उपरांत तांकां दिसता की ते मुख्यमंत्र्यानूच धाडला म्हणून. आमी कोणाचें घर मोडूंक धाडिना. घर मोडटा तुमचो शेजारी नाल्यार तुमच्या घरचो. आनी तें घर जेन्ना सरकाराक डेप्युटी कलेक्टराक वचून मोडचें पडटा, गाळी संवता कोणाक? कोणाक? सरकाराक. म्हणजे कोणाक? म्हाका. हांवें कोर्टान घातलां? हां, अननेसेसरी आमचेर हे सगळे इश्यू येवपाक लागल्या. म्हणून म्हजें घर ही योजना त्या ती प्रत्येकाक आपलें घर हें कायदेशीर करपा खातीर ह्या सगळ्या योजनांचो फायदो हो 100% जर सगळ्यांनी घेतलो आसत जाल्यार म्हाका दिसता की म्हजें घर ह्या योजनेचो फायदो गव्हर्मेंट लँड, म्हणजे ज्या गव्हर्मेंट लँडाचेर आपलें घर आहा तें घर कायदेशीर करपाची ही वन टायम संदी आसा. एकूचदां आमी 6 म्हयनेभर फॉर्म घेताले आनी 6 म्हयन्यांनी फॉर्म घेवपाचें बंद जातलें आनी विदीन अ 6 मंथ्स फुडल्या तांकां डायरेक्टली कायदेशीर घर बासलेल्याची सर्टिफिकेट दितले. तेज्या उपरांत परत कोण कोर्टान वचत जाल्यार ती जबाबदारी सरकार घेयना. म्हणून दीस इज अ वन टायम. जेचें घर गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा, घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर जागा ही दिवन ताका ती कायदेशीर क्लास 1 सनद, म्हणजे जेका जेन्ना गव्हर्मेंटान अलॉट केल्ली त्या अलॉटमेंटाचो तेन्ना सर्कल रेट कितें आसलो तो सर्कल रेट पे करून तेणी ती लँड घेवपाची. फुकट कोणाकूच दिवचें ना. बऱ्याच जाणांक दिसत की गव्हर्मेंट लँड आमी आडयल्या म्हणजे आमकां ती लँड फुकट पडटली. ना. 1980 जर सर्कल रेट गव्हर्मेंटाचो 50 रुपया आसलो आसत जाल्यार 50 रुपया पर स्क्वेअर मिटर, जर 5-15 म्हणजे तेजी जागा जर आसत म्हणजे 300 स्क्वेअर मिटर आसत जाल्यार तेन्नाच्या रेटी प्रमाणे ताका आतां 15,000 रुपया जे आसा पळय न्हू, हे ताका आतां भरचें पडटलें आनी लँड डायरेक्टली ताज्या नांवार जातली परमनंटली, म्हणजे आमच्या फुडल्या जनरेशनाकूय त्रास नाका. आमी हे सगळ्यो खटापटी कित्याक करता? आमी सदांच म्हणटा की मनीस जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येयना आनी मनीस वयता आसतनाय बी कांयच घेवन वचना. आपल्या पूर्ण आयुश्यांत तो एकदांच घर बांदता आनी आपलें बांदलेलें घर हें घर आपल्या फुडल्या पिळगे खातीर, आपल्या फुडल्या जनरेशना खातीर तें घर उरचें म्हणून तो धडपडटा. म्हणून तें घर कायदेशीर करपा खातीर सरकारान म्हजी घर ही योजना हाडल्या. आनी तेकाच लागून गव्हर्मेंट लँडाचेर जांची घरां आसा तांकां वेगळो फॉर्म मेळटलो. तांच्यांनी ती घरां ही तो आपलो फॉर्म घेवचेलो
आपल्याक तेन्ना अलॉटमेंट लेटर आसा जाल्यार अलॉटमेंट लेटर तरी लावपाचें. इफ इट इज एनक्रोच आसत जाल्यार 1/14चो उतारो लावपाचो, प्लॅन त्या सायडीकचो लावपाचो आनी तेंच्यांनी आपले फॉर्म जो आसा तो सबमीट करपाचो. गव्हर्मेंट म्हणजे तलाटी येवन व्हेरीफाय करतलो, तुज्या घराच्या थंय सायडीची लँड मेजतलो आनी ताज्या उपरांत ताका 1.5 ते 2 म्हयन्या उपरांत ताका सनद दिवपाचें काम हे म्हजें घर योजनेच्या अंतर्गत आमच्या डेप्युटी कलेक्टरांतल्या ऑफिसांतल्यान जातलें. ताका आमी स्पेशल नोडल ऑफिसर अपॉयंट केला. हेका तेणी एकूच एफिडेवीट दिवच्यो पडटली. एक एफिडेवीट की आपल्या कडेन आनीक एडिशनल लँड ना म्हणून, आनी दुसरें रेजिडंट सर्टिफिकेट इज कंपल्सरी. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची ओके 15 वर्साची रेजिडंट सर्टिफिकेट इश्यू करची पडटली. 28 फेब्रुवारी 2014 ताज्या पयलींची 15 वर्साची सर्टिफिकेट. आमी कित्याक म्हटलां हें तर इतक्याच खातीर म्हटलेलें आसा की बरेच जाण म्हणटात की आमी गोंया भायल्यांक सरकारी जागा दिवपाक लागल्या, आमी गोंया भायल्यांक कोमुनिदाद जागा दिवपाक लागल्या. आमकां गोंया भायल्यांक न्ही की जे म्हणजे 2000 सालाच्या पयलीं हांगासर रावपाक आयले तांकां आतां 15 वर्सांनी म्हणजे टील डेट जर धरले तांकां 30 वर्सां पुराय जातात. 30 वर्सां इज नॉट स्मॉल पिरियड. म्हणजे त्या खातीरच आमी गव्हर्मेंट लँडाचेर आसतल्याक 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची आपली रेजिडंट सर्टिफिकेट तेणी काडची. इफ रेजिडंट सर्टिफिकेट काडपाचोय फॉर्मेट आसा, आमच्या मामलेदाराक ताजेर ट्रेनिंगूय दिलें आमी. तो जर 2 जाग्यार रावतालो म्हणजे पयलीं खंय तरी वचून तो वाळपय रावतालो, मागीर रावपाक तो सांखळे आयलो आसत जाल्यार पयलींच्या 10 वर्साची सर्टिफिकेट थंयच्यान घेवपाची, मागीरच्या 5 वर्साची सर्टिफिकेट तेणी सांखळेच्यान घेवपाची आनी आपली 15 वर्साची सर्टिफिकेट ही 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची 15 वर्साची आसा हें कन्फर्म करचें. आनी आपल्या घराचेय डॉक्युमेंट हे 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचे आसा हे सबमीट करपाक जाय. 28 फेब्रुवारी 2014 ही कट ऑफ डेट आसा. हे जालें गव्हर्मेंट लँडाच्या बाबतींत. हाजो फॉर्मूय वेगळो आसा. भायर आमच्या कावंटर वेगवेगळे घातलेले आसा. त्या प्रत्येक कावंटराचेर जेका जो फॉर्म लागता तो फॉर्म तेणी त्या पद्दतीत घेवचे. खंयसरूच कोणी गडबड करची न्ही, जाल्यार हांगांतल्यान भायर सरल्या उपरांत सगळे थंय झुंडी घालचे न्ही. ओळीन रावल्या उपरांत आमचो स्टाफ दनपाराच्या पर्यंत रावतलो. स्टाफूय तुमकां एक्सप्लेन करतलो. प्रत्येकान आपलें नांव, फोन नंबर बरोवचो म्हणजे जेणे करून ताका फुडलें कॉर्डिनेशन जाय आसत जाल्यार आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसांतल्यान आसतलें किंवा आमच्या डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांतल्यान हो विशय पुराय समजून सांगपाक तुमकां कॉलूय करतले, बाकीचे फॅसिलिटेटूय करतले, मदतूय करतले. हाज्या प्रत्येक पंचायत वायजूय आमी कॅम्प ऑर्गनायज करून ताका एफिडेवीट आसतले जे दिवपाक जाय ओके, किंवा ताका रेजिडंट सर्टिफिकेट काडपाची, फॉर्म कसो भरपाचो, डॉक्युमेंट कितें लावपाची, हेजी सगळी मदत ही प्रत्येक पंचायत लेवलाचेर जातली. तिसरो आनी म्हत्वाचो विशय जो आसा हो कोमुनिदाद लँडांतलो. हांवें परत सांगता की बऱ्याच जाणांक आपूण कोमुनिदाद लँडान रावता हेंय खबर ना. आमच्या मतदारसंघात कोमुनिदाद लँड हरवळ्या पंचायतींत खूब मोठ्या प्रमाणात आसा, वेळग्या पंचायत क्षेत्रांत खूब मोठ्या प्रमाणात आसा, नावेले ग्रामपंचायतींत खूब मोठ्या प्रमाणात आसात की जे कोमुनिदाद लँडांत रावता. आनी कोमुनिदाद लँडांतलीं घरां ही रेग्युलरायज करपाची ही म्हाका दिसता हाज्या सारकी बरी संदी आनीक आसची ना. कोमुनिदाद लँडाचेर रेग्युलरायज करपाचो फॉर्म वेगळो आहा. तो फॉर्म तुमी घेवचो पडटलो, तो फॉर्म भरचो पडटलो. तेकाय बी म्हणजे परत तुमी एक एफिडेविटूय दिवचो पडटलो आनी कोमुनिदादी कडल्यान कन्सेंट घेवचो पडटलो. तुमी डायरेक्टली कोमुनिदादीचो जो कोण तुमचो एटर्नी आसा किंवा जो कोण कस्टडियन्स आसा तांकां मेळोन ताज्या कडल्यान ती एनओसी घेवपाची की आपूण ह्या जागेत 2014 पयलीं आपल्याक कशी आपूण एनक्रोच करून रावला आसत किंवा आपूण तुवें दिल्या आसतली, कोणा कडेन पयलींची पावती आसतली, कोणा कडेन पयशे भरलेल्याचे आसतले किंवा डायरेक्टली तेंच्यांनी एफिडेवीट करून दिल्ल्याची आसतली. ती फॉर्म भरपाचो आनी ताका कन्सेंट दिता तोय लावपाचो आनी 2014 पयलींचे डॉक्युमेंट लावपाचे. हांगा मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम घर आनी घरा भोंवतणी 200 मिटर, घरा भोंवतणी 2 मिटर म्हणजे मॅक्झिमम जागा ही 300 मिटर ही जागा जी आसा ही तुमकां मेळपाक शकता. आनी ताकाच लागून ही जागा घेवपा खातीर कोमुनिदादींतले सगळे जे आसा हांच्यांनी ताका सहकार्य करचें. कोमुनिदादीच्यो जितक्यो जितक्यो कमिटी आसत त्या कोमुनिदादीच्या सगळ्या कमिटींनी हांव पुराय गोंयभरच्या कोमुनिदादींतल्या लोकांक आव्हान करता की कोमुनिदादीच्या जागेत घरां बांदलेली ही सरकाराच्या कन्सेंटान काय बांदूंक नाशिल्ली, ही तुमच्या कन्सेंटान बांदल्या आसतली. कदाचित तुमी तेन्ना तांकां बांदूंक दिल्या आसतली. म्हणून ती घरां लोकांची जी रेग्युलरायज करपाचें जें आसा तें कोर्टान घालच्या ऐवजी तुमी तुमचे पेमेंट जो आसा हो तेंच्या कडल्यान घेवन आमी दिवपाक तयार आसा. त्या खातीर तुमी म्हणजे खंयसरूच कोर्टान न वयता परत एकदां म्हणजे लोकांक सहकार्य करचें जेणे करून ही घरां
मोडची न्ही हो सरकाराचो उद्देश आसा आनी ताकाच लागून हो फॉर्म भरल्या उपरांत तो कन्सेंट दिवचो आनी बाकीचे सगळे डॉक्युमेंट लावचे. सेम वे हांगासर सर्कल रेटा प्रमाणे पयशे पे करपाक जाय. जर 2000 सालांत कोमुदादीचो प्लॉट एनक्रोच करून घर बांदला आसत आनी 2000चो जर तुमी डॉक्युमेंट दिलो आपूण तेन्ना घर बांदलां म्हणून, जाल्यार 2000 सालांत रेट आशिल्लो 100 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर, जाल्यार 100 रुपीज इंटू 300 ते पयशे जे आसा पळय न्हू हे फारीक करचे पडटले. 3 लाख रुपया वॉट एवर द थिंग्स जे जाता ते किंवा 3 लाखूच जाले मरे 30,000 सॉरी 30,000 1000 नित्य 30,000 रुपीज प्लस 20% पेनल्टी प्लस 20% पेनल्टी म्हणजे ताका पे करता आसतना 120 रुपया पर स्क्वेअर मिटरान तो पेमेंट करचो पडटलो. बट तो पेमेंट हो कोमुदादीच्या एकाउंटाचेर आमी घालतले म्हणून म्हाका दिसता कोमुदादींतल्याय लोकांनी सहकार्य करचें आनी कोमुदादीच्या जागेंत आसलेलीं घरांय रेग्युलरायज करपा खातीर आमकां सहकार्य करचें अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर 1972च्या पयलींची घरां जाली, गव्हर्मेंट लँडा वयलीं घरां जाली, 1900 आपले ताज्या उपरांत 2014 पयलींची कोमुदाद जागेंतलीं घरां जालीं. हे 3 प्रकार जाले. चवथो प्रकार जो आसा हो चवथो प्रकार प्रायवेट लँडान बांदलेलीं घरां. म्हाजें घर हांवेंनूच बांदलां म्हाज्याच जागेन, सरकार कोण काय लोक विचारता, तशें जायना. तूं जर तुज्याच जागेन सुद्दां जरी घर बांदलां आसत जाल्यार सरकाराक टॅक्स दिवचो पडटा, कन्स्ट्रक्शन लायसन काडचें पडटा, ऑक्युपन्सी काडची पडटा. थोड्या जाणांक दिसता म्हाज्या जागेन बांदलां सरकार कितें करतलो म्हाका काय म्हणून थोडे विचारता. तशें जायना. फाल्यां सकाळीं कोणीय जर तुजेर कंप्लेन तिसऱ्या मनशान घातली तुजें घर इल्लिगल आसा म्हणून, जाल्यार तेजेर केस चालू उरतली आनी फाल्यां सकाळीं तेजेर डेमोलिशन सुद्दां येतलें. म्हाका एक केस खबर आहा, गेली 20 वर्सां एक मनीस आपल्याच जाग्यार आपुणूच घर बांदून ताजी केस चालू आहा. 20 वर्सां जाली. म्हणजे शेजाऱ्यान तेजेर केस घातली आनी 20 वर्सां केस चालू आपल्या जाग्यान बांदलेल्या घराचेर. अशा आमच्या सरपंचाचेरूय घातलेली खंय केस. आपल्याच जाग्यान घर बांदल्या उपरांतूय तेजेर केस घातल्या. म्हणजे तूं विचार करात लोक कशा कशा पद्दतीचे आसता ते. तुमच्या सारके सगळेच बरे नासता. तुमी बरे आहा काय ना सगळे? हां, त्या खातीर सगळेच लोक आमच्या सारके बरे आसता अशें ना. लोक सगळ्यांचेर केसी घालपाक तयार आसता. म्हणून आपल्या जागेन जें घर कोणी जें बांदलां 2014 पयलींचें रुका अंतर्गत रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन ऑन 2014 हे एक्टात आमी अमेंडमेंट केला. तुमी म्हणटाले फाटले फावटी एप्लिकेशनां घातल्या ती पेंडींग उरल्या. फाटले फावटी ह्या एक्टाक आनीक अमेंडमेंट केला. म्हणजे तुमी जर व्हडलें घर बांदलां आसत, आतां 200 स्क्वेअर मिटर न्ही, तुजें 300 आनी 400 स्क्वेअर मिटर सुद्दां हे फावटी रेग्युलरायज जातलें. ओके, इवन दो म्युन्सिपाल्टीन 1000 स्क्वेअर मिटर सुद्दां जर व्हडली बिल्डींग बांदल्या जरी आसत जाल्यार ती बिल्डींग 2014 पयलींची जर आसत जाल्यार गव्हर्मेंटाची फायन कितें आहा ती भरून ती बिल्डींगूय रेग्युलरायज करपाचो योग तुमकां आयला. त्या खातीर म्हाका दिसता की सगळ्या जाणांनी तें रेग्युलरायज करून घेवचें. इतकी बरी संदी जी आहा पळय न्ही ती परत मेळची ना. हे रुकाच्या अंतर्गत जालें रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन. चवथी गजाल वीच इज एन 20 पॉयंट प्रोग्राम. 1975 जागे दिल्ले आनी ते जागे दिता आसतना 100 स्क्वेअर मिटरांत घर बांद म्हणून सांगलेलें. पण जागो दिता आसतना तांकां क्लास 2 एक फक्त ऑर्डर दिल्ली. सनद दिवंक नासली, कांय ना कांय ना. आमच्या प्रतापनगरांत 20 पॉयंट प्रोग्राम आसा, वेळग्यान 20 पॉयंट प्रोग्राम आसा, नावेलेंत 20 पॉयंट प्रोग्राम आसा. ह्या सगळ्या जाणांची घरां तशीं आत्तां प्रत्येकाचो कायदेशीर घर कोणाचेंच नासल्या कारणान ग्रावंड प्लस 1 ग्रावंड प्लस 2 जेणी काडलां. फाटल्या दिसांनी एक प्रता अशाच 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलें घर मोडून काडलें आनी गाळी कोणाक थंयसर घे म्हणून गाळी घेवन धुतलो. कोणाक? म्हाका आनी मंत्र्याक आमच्या. केस घातलेली शेजाऱ्यान पण गाळी म्हाका. म्हणून हांव सांगता 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या आसलेल्या ज्याच्या नांवार प्लॉट अलॉट जाल्लो, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल ये मनीस कोण तरी तुकाराम नायक आसत जाल्यार तो त्या जाग्यार रावता आसत जाल्यार ताका डायरेक्टली क्लास 1 सनद एवेलेबल जातलो. हार्डली 5 काय 10,000 रुपया भरून ताका डायरेक्टली क्लास 1 सनद मेळटली. म्हणजे तो त्या जागेचो परमनंटली ओनर जातलो. इन केस तेणी ए मनशान जर बी मनशाक विकल्या किंवा सी मनशाक विकल्या आनी सी मनीस थंयसर आतां रावता आनी ताच्या कडेन लिंक डॉक्युमेंट आसा, म्हणजे तेणी आपलें सेल डीड केल्लें आसतलें ताच्या कडेन, नाल्यार एफिडेवीट केल्लें आसतलें आनी पंचायतीन आतां सी मनशाच्या नांवार जर तें घर जालां जाल्यार तो जागो सी मनशाक मेळटलो. एक न्हू जाल्यार ए परत येवन झगडटलो आतां जागो म्हाजो जालो म्हणून. त्या खातीर तो जागो जो आसा तो पॉजेशनान आसलेल्या सी मनशा खातीर मेळटलो.
आनी ती सनद ती तेका मेळटली. बट ही सगळी घरां 20 पॉयंटांतली आसतली, कोमुदादींतली आसतली, प्रायवेट लँडांतली आसतली. ही सगळी घरां कोमुदादींतलो जागो जरी तुमच्या नांवार आमी करून दिलो, ताज्या उपरांत तें घर हें रेग्युलरायज करपा खातीर परत रोकाचो फॉर्म जो आसा, रेग्युलरायजेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन, हो तुमकां भरपाक जाय. हांवें कित्याक सांगता, बऱ्याच जाणांचो भ्रम जाल्लो आसा की आमी एनक्रोच करून रावल्या, आमी कोमुदादीन रावल्या. म्हणजे जो रेग्युलर लायसन काडून एखाद्या हावजींग बोर्डात जर घर बांदता आसत जाल्यार ताका घर बांदपाक कदाचित 1.5 ते 2 लाख रुपया, म्हणजे हावज टॅक्स आपले सॉरी तेजे कन्स्ट्रक्शन लायसन, ताजे परत PWD भरलेले पयशे, परत तेजे ऑक्युपन्सी, हे सगळें धरून 1 लाख ते 1.5 लाख रुपया ताका लागता हे सगळें भरपाक. आनी त्या मनशाक सगळें फुकटूच पडलां. पूण आतां फुकट पडचें ना. ताका गव्हर्मेंट लँड आसूं किंवा गोमतीजात लँड आसूं, लँडाचे पयशे त्या सर्कल रेटा प्रमाणे फारीक करचेच पडटले. आनी ताज्या उपरांत ताणें रुकाच्या अंतर्गत, रेग्युलरायजेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाच्या अंतर्गत तेणी तें घर कायदेशीर करपाक तेय पयशे भरचे पडटले. फक्त ताका इतकोच हें आहा की ताका खंयसरूच कसल्याच पद्दतीची फायन, म्हणजे एडिशनल फायन आमी रोकाच्या अंतर्गत घेयना. सेम जितके लागता तितकेच पयशे ताका आमी घेतले, जेणे करून ताका ह्या सगळ्या पद्दतीची घरां ही कायदेशीर घर करपा खातीरचो प्रयोग हो आमी सुरवात केला, म्हजें घर हेच्या अंतर्गत. आतां तुमी म्हणटले बरेचशे फावटी ही घरां कायदेशीर जाल्या उपरांत एक आमी ताका म्हणटा की शांतपणे बरेचशे फावटी आपल्याक जमूय पडटली की आपल्या घराचेर केन्ना डेमोलिशन, कोणूच केन्ना कसलीय जरी केस घातली जाल्यार आपल्या घराचेर केन्ना डेमोलिशन येवचें ना. एक आनी जेन्ना केन्ना जर आपल्याक फाल्यां सकाळी केन्नाय लोन जाय पडलें परत घर बांदपा खातीर, नवें घर बांदपा खातीर, जाल्यार त्या आसलेल्याच घराचेर हावजींग लोन जी बँक आहा पळय न्ही, ही डायरेक्टली तुमकां पेपर दिल्या उपरांत हावजींग लोन सुद्दां दितली. इतकें तितकेंच खरें आसा. आनी तें हावजींग लोन मेळटा तें आमकां एकदम कमी रेट ऑफ इंट्रस्टान मेळटा, म्हणजे 7 ते 8% रेट ऑफ इंट्रस्टान मेळटा. म्हणजे आमी आसलेलें घर ग्रावंड+1 बांदपाक जाता. बट ह्या सगळ्या अंतर्गत आमी म्हणटा जितको FAR आमकां ज्या पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटीन जो FAR आहा त्या FARाक तितकोच FAR, म्हणजे आमचो 300 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट जर पंचायत एरियेन आसलो जाल्यार ताका 0.80 म्हणजे ग्रावंड+1 घर हे तेजें कायदेशीर घर जावपाक शकता. म्हणून म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की सरकारान काडलेली म्हजी घर ही योजना, ह्या योजनेचो फायदो सगळ्यांनी घेवपा खातीर म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत जे फॉर्म एवेलेबल आसात हे फॉर्म आतां घेवचे. फुडल्या 2 म्हयन्या भितर जाका जे डॉक्युमेंट लागता ते डॉक्युमेंट सगळ्या जाणांनी कलेक्ट करचे. ते डॉक्युमेंट जाका एफिडेवीट लागता तेणी एफिडेवीट मारची, रेजिडन्स जाय तेणी रेजिडन्स तयार करची. आनी फॉर्म म्हणजे सगळ्या जाणांनी घाई गडबड करून मामलेदार किंवा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान फाल्यांच्यान धांवूंक सुरू करूं नाकात. सगळ्या जाणांच्या पंचायतींनी आमी स्वता एज अ आमदार ह्या नात्यान आनी एज अ आमी पार्टी म्हणून सगळ्या जाणां कडेन वचून हे सगळे फॉर्म आनी तुमकां सगळ्या जाणांक मदत करपा खातीर आमी सगळे सहकार्य करता. फक्त कोमुदादीच्या बाबतींत फक्त टेनन्सीर आसलेल्या घराक सुद्दां म्हणजे डिक्लेरेशन जें आहा पळय न्ही हें तितूरूय बी परत म्हणजे नॉन टेनन्सी डिक्लेरेशन हें करून घेवचें पडटलें. तेकाय प्रोविजन जें आसा हें सरकारान केलां. आमकां शक्यतो 100% लोकांची जेंचे फॉर्म तुमी सबमीट करतले त्या 100% लोकांक म्हणजे ही घरां जी आसा ती कायदेशीर घरां करून दिवपा खातीर सरकाराचें सहकार्य आसा. तुमी सगळ्या जाणांनी ह्या स्किमीचो, ह्या योजनेचो, म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत गेल्या 60 वर्सांक जो प्रॉब्लेम सुटावो जालो ना तो प्रॉब्लेम सुटावो करपाचे प्रयत्न म्हज्या सरकारान हांवें केला. तुमच्या सगळ्यांचे घरां रेग्युलरायज जावची हें स्वप्न आसा. म्हणून हांव परत एकदां म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत तुमी सगळे हांगासर मुद्दामून आयले, ह्या तुमी सगळे वेवस्थीत आयकून घेतला, तुमी सगळे जाण फॉर्म घेतले आनी फुडल्या पिरियडांत ते भरतले हाजी अपेक्षा करता. आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. सगळे जाण परत एकदां दोनूय हात वयर करून म्हज्या बरोबर नेटान एकदां घोशणा दियात. नेटान भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. मोदी जी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो. तशेंच बसून रावात, फोटो मारया, उठू नाकात.